एल्विस बाब, तूं ओल्ड गोवाच्या हेरिटेजाचेर जायतें कितें उलयता, पूण आतां हालींच हेरिटेज बायलॉजाचो इश्यू जालो आनी कॅप्टन बाब MP विरियाटो तेणें हो क्वेश्चन पार्लमेंटान घालो आनी पार्लमेंटान ताका आन्सर येयलो कितें हेरिटेज बायलॉज प्रिपेअर जावना म्हणून. आतां तुज्या हितून हेज्या प्रमाणे ओपिनियना प्रमाणे प्रिपेअर जावना वो इम्प्लिमेंट जावना? सी ओल्ड गोवा युनेस्को प्रोटेक्टेड पळय मॉन्युमेंट आहा, ओके, तेका लागून जायती कंडिशनां वेगळे भशेन आहा. हें कितें जालां 2010 लोकांक कळपाक जाय. 2010 हो मॉन्युमेंट एक्ट पळय आहा, कायदो ह्या देशाचो 2010 एमेंडमेंट येयलो आनी तितून एक सेक्शन 20E हे सेक्शन येयलें आनी त्या सेक्शना प्रमाणे हेरिटेज बायलॉज हे सगळे हेरिटेज सायटी ज्यो आहा त्यो करपाक जाय. बायलॉज केल्या उपरांत कितें जाता बाबा, ताका म्हणटा एका भशेन एक कायदो कसो बसता, कशें करपाचें, कितें करपाचें, खंय खणपाचें, खंय ना खणपाचें, कितलें डिस्टन्स मेंटेन करपाचें, हे सगळे हेरिटेज बायलॉजान येता. आतां आज आमी आहा 2025 कितलीं वर्सां गेलीं? 15 वर्सां गेलीं. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट क्वेश्चन आन्सर जाला ऑफिशियली आनी तेंच्या वेबसायटीरूय मेळटा की हेरिटेज बायलॉज ना. ओके, नंबर 1. आतां हेरिटेज बायलॉज करूंक ना, प्रिपेअर करूंक ना, रेडी करूंक ना, कितें काय इम्प्लिमेंट जावंक ना हो तुजो क्वेश्चन. म्हाका टू द बेस्ट ऑफ माय नॉलेज म्हाका उगडास आहा ते भशेन खूब वर्सां फाटीं, मे बी एटलिस्ट 10-12 वर्सां फाटीं हेरिटेज बायलॉज करपाचें काम, कित्याक हो कायदो जेन्ना 2010 एमेंड जालो आनी चालीक लागलो तेन्ना हेरिटेज बायलॉज करपाचें काम एक संस्था आसा, कितें इंटाक म्हणटा ताका, इंडियन नॅशनल फॉर आर्ट्स कितें तरी, ओके, ते इंटाकाक हें काम दिल्लें आनी ताणें हेरिटेज बायलॉज रेडी करून दिल्ले. हें मिडियान सुद्दां येयल्लें तेन्ना. आतां कितें जालां, हांगा सगळो लोकांचो म्हणजे बिल्डरांचो वेस्टेड इंट्रस्ट जे आसा तांचो इंट्रस्ट चड जाल्लो आसा. ताका लागून ते आज पर्यंत दोज हेरिटेज बायलॉज, दोज ड्राफ्ट बायलॉज आर नॉट सीइंग द लायट ऑफ द डे. सो जो आन्सर प्रिपेअर करूंक ना म्हणून दिला, आय हॅव माय डाउट्स, कित्याक आय एम ओन्ली टॉकिंग फ्रॉम मेमरी की हें कितें तरी तेन्ना जाल्लें आनी हेरिटेज बायलॉज फ्रेम जाल्ले. तर आतां तुमकां दिसना जे हेरिटेज बायलॉज समज तर जाले जाल्यार हांकां सारकें प्रोटेक्शन मेळटलें, तर ही एक चडवड जावची की हे हेरिटेज बायलॉज हांगासर इम्प्लिमेंट करचे म्हणून? हें तुका दिसना एक चडवड जावंक जाय म्हणून? चडवड जावंक जाय आनी ताजे पयलीं सगळ्यां भितर जागृताय जावंक जाय. आतां आमी उलयता तितूंतल्यान तरी थोडी जागृताय जातली अशें दिसता म्हाका, कित्याक इंडियन नॅशनल ट्रस्ट तो आर्ट कल्चर हेरिटेज हाणें केल्लें हें हांव विसरूंक शकना, कित्याक हें सारकें म्हज्या मनान अजून सारकें विवीड मेमरीज आर देर. सो खंय तरी तें पडोन आसतलें, तेका लायफ म्हणजे इम्प्लिमेंट करून जिवीत दवरपाक तेका चान्स पडोंक ना, कित्याक तांकां तें करपाचें ना. आज चडवड करपाची, जागृताय वाडोवपाची हाजी खूबच गरज आसा, कित्याक आज वातावरण जें आसा हें आमच्या इंडियेन तें हॉस्टायल एनवायरमेंट तयार जाल्लो आसा आनी तेका लागून आज ही हेरिटेज आमी सांबाळूंक पावचे ना. आनी हांव तुज्या चॅनलाचेर सुद्दां उलयल्लो, ह्या एक्सपोजिशनाच्या टायमार सुद्दां सूट बूट मारून या आतां 40 दीस पळय दिसताले हांगा, ते लास्ट डे एक्सपोजिशनाच्या उपरांत ते केन्नाच दिसचे ना म्हणून. आनी प्रिसायसली तेंच आज घडटा. एक सूट बूट मनीस घालून येवपी ओल्ड गोवा तेन्ना आमी अशें केलें तशें केलें, व्हडले व्हडले बोडाय मारपी मनीस आज एकटोय दिसना. ह्या सायडीन डॅमेज जायत आसा, कंटिन्युअसली डॅमेज जायत आसा, करेक्ट, कंटिन्युअसली डॅमेज जायत आसा. आनी हें करतलो जाल्यार आज लोकांनीच आपल्या हातान घेवचें पडटलें आनी एक मोठी चळवळ चालू करची पडटली.